Great. गुड आफ्टरनून. आता सकाळी आम्ही एक व्हिडिओ न्यूजाचेर पयलो बाय सनिशा. ते उसगांवचे शी इज फायटींग अ बॅटल अगेन्स्ट ब्लड कॅन्सर आनी हंबल अपील ताणें सगळ्या लोकांशी केल्या की आपले फॅमिलीची स्टोरी सांगल्या, आपण कसल्या टायमांतल्यान वयता तें सांगलां. आनी हें सगळें सांगता आसतना आपल्याक तुमचो फूल ना पाकळेचो आदार करात अशें ताणें सांगलां. एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन, एज अ कावन्सिलर ऑफ सांगे, आमी जेन्ना पळयलें तेन्ना हांवें आमच्या म्युन्सिपालिटीच्या ग्रुपान हो व्हिडिओ घातलो. म्हज्या 10 कावन्सिलरां मॅक्झिमम कावन्सिलरां उलयलां. दे आर ऑल एग्रीड. आमचे 10 जाणां मदें कितेंय डिफरन्स आसूं दी, पूण असल्या कामाक आमी 10 जाण एक आहा हें आमी सदांच दाखोवन दिल्लें. वेन टायम एंड अगेन वेन इट इज निडड वी हॅव ऑलवेज शोड दॅट वी ऑल आर टुगेदर एज अ ऑन अ ह्युमॅनिटी ग्रावंड. आनी हांवें तांकां सांगलां, रिक्वेस्ट केल्या, ती एग्री जाल्ली आहा की आमचे सॅलरींतल्यान एक फूल ना पाकडी काडून आमी तांकां धाडपाक. आनी ही फूल ना पाकडी तांकां धाडटा आसतना हांव 10 कावन्सिलरांक अपील करता आसतना आमच्या 40 आमदाराक अपील करता आनी खऱ्या अर्थान 40 आमदाराक अपील करता आनी 40 आमदारांक मागता की तांणी खेरीत भाशेन आपल्यालाय जाता ते भाशेन ह्या सनिशाक आदार करचो. कारण हें दुयेंस कोणाक जातलें आनी केन्ना जातलें आमचें कोणाक सांगपाक जायना. संवसार हो 4 दिसांचो. आयज आसलो मनीस फाल्यां ना. म्हाका तुका कितें रावता फ्युचराक हें कोणाक खबर ना. पूण जेन्ना आमचे लागीं आयज जाता तेन्ना आमी ह्या बारीकशा कॉजाक लागून आमी आदार करपाची गरज आसा. तशें हांव अक्रॉस दी कंट्री, अक्रॉस दी स्टेट, अक्रॉस दी वर्ल्ड जे म्हजी फॅमिली आहा, म्हजे फ्रेंड्स आहा, तेंचे मागता जे स्क्रिनीक मुखार ताज्या पेशंटाचो जो अकावंट नंबर दिश्टी पडटा ताजेर तुमी तुमची फूल ना पाकडी ना तुमचो आदार ताका धाडचो आनी ताजे ट्रिटमेंटाक जे दोनापावल तें घेता ताका आदार करचो. शी इज रियली इन नीड आनी ताणें मागलां. आय फेल्ट व्हेरी बॅड. म्हाका कोणूय मनीस रडटा, आय कॅन रियली फिलींग व्हेरी बॅड टुडे. आनी असल्या टायमार खऱ्या अर्थान एक जायते लोकांनी आदार करपाची गरज आहा. आनी हांव इतलें मागतां की गव्हर्मेंटानूय ताका आदार करपाची गरज आहा आनी सगळ्या लोकांनाय मागता तुमी ताचो आदार ताका करात. कारण असल्या मनशाक जरी आमी आदार करतात जाल्यार देवाचो आशिर्वाद आमच्या सगळ्यांचेर आसतलो. कितलेशे कडेन आमी जायतो पयसो मोडटात पूण एक बारीकसो आमच्या बागारांतलो एक फूल ना पाकडी काडून ह्या भुरग्याक आदार करात. कारण ताची दोनूय जाण भाव भयण जी आहा ती ल्हान आहा. आवय एक्सपायर्ड जाल्ली आहा, बापूय स्ट्रोक मारून घरान आहा. व्हेरी डिफिकल्ट सिट्युएशन ताज्या फॅमिलीक. आय एम रियली फिलींग बॅड. आयज जेन्ना हांव रियली कॉंग्रेच्युलेट करता इन गोवा, कारण असल्या कॉजाक ते सपोर्ट करता. इन गोवान ताजो पयलीं व्हिडिओ आवट केला म्हाका दिसता. बाकीच्याय चॅनलांनी जावं प्रुडंट मिडिया, जावं गोवन नॅरेटिव्स, जावं गोमंतक, जावं आमचे बाकीचे ते प्रायम TV आनी सुद्दां वी फॉर सांगी आनी तो न्यूज कॅरी आवट करचो ताजो आनी लोकां मदें जायत्या लोकां मदें तो पावचो. आनी जे गोंयकार आमचे डिफरंट पार्टांनी शिपडल्यात तांणी सगळ्यांनी आपल्याची फूल ना पाकडी ताका दिवची, ताका आदार करचो अशें तुमचे लागीं मागता. हितून पॉलिटिक्स कांय ना. पॉलिटिक्स येतलें वयतलें. दिस थिंग दॅट कास्ट, दॅट क्रीड, एवरीथींग किपींग असायड आमी एक मनीसपणाच्या नात्यान, एक गोंयकाराच्या नात्यान ताका आदार करपाची गरज आहा. हांव तुमचे हात जोडून मागता तुमी ताका आदार करतले म्हणून. आनी डेफिनेटली आमचो आदार ताका खंय तरी एक हेल्प जातलो ताज्या ह्या झुजाशी, जे झूज तें झुजता आपल्या दुयेंसाशी. आनी केन्नाय देवाचो आशिर्वाद आमचेर आसतलो. कित्याक म्हाका तुका फ्युचराक कितें रावता हें कोणाक खबर ना. इतलें सांगता. एक हंबल अपील तुमच्या सगळ्या लायक करता. तो 40 आमदारांनाय मागता, म्हणजे 10 कावन्सिलरांनाय मागता. आमचो बारीकसो आदार ह्या सनिशाक आमी दिवया आनी एक बारीकसो आमचे कडेन आदार करूया. थँक्यू.